सगळे तुझे ओखमान मोगाचो देव बोक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटाक गुणाचे वखद दिता बापूय सोसो बाळांक कोण वाळायेन वागोयता आपणाशी येतल्याची परमेश्वर दया करता ओतम्या म्हज्या खाळसांतान देवाचे उपकार आठोय ओतम्या म्हज्या खाळसांतान देवाचे उपकार आठोय. आयज आमी मागणें करुया आंतोनेसियो परेरा हाच्या ओतम्या पासत तेचपरी मिस्टर अँड मिसेस निकोलस रॉड्रिग्स हांच्या ओतम्या पासत तेचपरी टोनी मॅस्करेनस हाच्या ओतम्या पासत आनी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांव पासत मागणें करुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. कालसान तांदूळ दरतेल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं बाक्यांक आपोवंक आयलाय तूं बाक्यांक आपोवंक आयलाय तूं बाक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर. सरपोट बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोरपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेरये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या
देवाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती. देवा बापाचे मोहिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्परा, तूं आमकां दिसोनाय, तुज्या पुताचेर विस्वास दवरूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां फरमायताय. हो एकूच खऱ्या जिविताचो नेम आमचे जिणयेंत सांबाळूंक आनी हे भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जियोंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां फावो कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. धर्मदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. सावलू जेरुसलेम पावलो तेन्ना शिसांच्या सोम्याक एकठांय जावन प्रयत्न करतालो, पूण ती सगळीं ताका भियेतालीं. तो खरीपणीक एक शीस म्हणून सोत मानूं ती फाटीं सरताली. ताका घेवन बार्नबास धर्मदूताशी गेलो आनी वाटेर आसतना सोमी ताका कसो दिश्टी पडलो आनी उलयलो आनी कितल्या कालचितारपणान दमास्केंत जेजूच्या नांवान ताणें शुभ वर्तमान परगटलें. हें सगळें ताणें तांकां सांगलें. तेन्ना सावलू तांचे बराबर जेरुसलेम भोंवूंक लागलो आनी उर्बेन जेजूच्या नांवान प्रवचन करून ताणें सुरू केलें. पूण ग्रीक भास उलोवपी जुदेवां कडेन उलोवन आनी ताचे लागीं उजत करतोच तांणी ताका जिवेशी मारूंक चिंतलें. हें आयकून भावांनी ताका सेजारियाक व्हेलो आनी हांगा थावन ताका परत तारसुसाक धाडून दिलो. आख्या जुदेयान, गालिलियांत आनी सामारियेंत पवित्र सभा सवस्कायेन जियेताली आनी सोम्याची भक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे घुसवणेन भरोन ती वाडत वेताली. देवाचें उतर हें. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतेल्या, ताची भक्ती करतेल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गरिबांक दोशी जायसोर खावूंक जेवूंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोडटात तीं ताका वाखाणटलीं. तांच्या काळजान शांतीन जियो सदां काळ. व्हडले सोबेन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतेल्या. सगळीं प्रितूम शेकांशेक सर्वेस्पराचो उगडास करून ताचे इश्टीं परतून येतलीं, ताच्या पांयां पडटलीं. व्हडले सोबीन सर्वेस्परा आमी तुजी स्तुती करतेल्या. भाग्यवंत जुवांवाचे पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या सुपुर्ल्या भुरग्यानो, खरो मोग म्हळ्यार उतरांनी आनी जिबेनूच न्हय, वगर करण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आमचें अंतस्करण आपणाकूच गुन्यांवकार दिसल्यार लेगून एके खुणे वरवीं
आनी स्वता पोरमणे चलता म्हूण आमकां गमून येतोलें आनी आमची काळसां ताचे मुखार आमी शांत करतले हांव, कित्याक देव आमच्या अंतस्करना पळस व्हड आनी सगळें ताका थावें. प्रितीच्या भुरग्यांनो, आमचें अंतस्करण आमकां गुन्यांवकार म्हूण दाखयना जायत जाल्यार देवा मुखार आमकां पूर्ण विस्वास आसा. कितेंय आमी देवा लागीं मागलें जाल्यार तें आमकां ताचे कोडचें मेळटाच, कित्याक ताच्यो आज्ञा आमी पाळटाव आनी ताका मानता तें आमी कोत्ताव. ही तो ताची आज्ञा ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर आमी बावर दवरचो आनी ताणें आमकां आज्ञा दिल्या त्या प्रमाणे एकामेकाचो आमी मोग करचो. आनी जो कोण ताच्यो आज्ञा सांबाळटा तो देवा सोवेंची येता आनी देव ताचे सोवेंची येता. तो आमचे सोवेंची येता म्हूण ही खुन्ना आमकां आसा की ताणें आमकां आपलो आत्मो दिला. देवाचें उतर हें: सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सोमी म्हणटा म्हजे सोबे रावात, हांवें तुमचे सोबे रावता, सो म्हजे सोबे रिगून रावता. तो सुबा फळां दिता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, हांव खोडी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजें सोबें फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितोल जाल्यार म्हजे सोबे रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रावतां. फांटो दाखवेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपलीं आपशीं फळां दिवंक जायनात, तशेंच तुमी म्हजें सोबें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायनात. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. सो म्हजें सोबें रिगून रावता आनी जाचें सोबें हांव रावतां तो सुबां फळां दिता, कित्याक म्हजे विडेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजें सोबें रिगून रावना जायत जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जोमा कोत्तात आनी उज्यान उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजें सोबें रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचें सोबें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबां फळां दिवचीं आनी म्हजें शीस तुमी जावचे, ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमची पवित्र सोबा कशी बरी आसूंक जाय हें आमकां आयच्या वाचपांनी कळटा. पयले सुवातेर आमी पळयता पवित्र सोबा सोबोसकायेन जियेताली. पवित्र सोबा सोम्याची भक्ती करताली. पवित्र सोबा पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन भरत वाडत वेताली. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत सुवाव आमकां सांगता की आमी पवित्र सोबा
देवाक मानता तें करूंक जाय आनी देवाक कितें मानता ताच्यो आज्ञा आमी पाळूंक जाय आनी एकामेकाचो आमी मोग करूंक जाय. अशें केलें जाल्यार हांव सांगता आमकां आमी देवा सोबेंची येता आनी देव आमचे सोबेंची येता. आनी शेकी जेजू आमकां सांगता की आमी ताचेशी रिगून रावूंक जाय. जसो एक फांटो दाखवालेक चिटकोन रावता तेच पोरी आमी जेजू सोबें चिटकोन रावूंक जाय. कित्याक आमकां जेजू सगळें दितलो. आमी पवित्र सभा जण एकली सोम्याची भक्ती करीत रावुया. पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन आसुया. खरो मोग करण्यांनी दाखोवया. देवाक मानता तें सगळें करुया. जेकी जेजू सोबें रिगून रावुया. हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत मानता देवाक, सोदपोत बेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार मोरयेकांय जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें खूब सोंसले. ताका क्रुसार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निखी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोदपोत बेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देव आपल्या शिसांचो मोग करता ह्याच विस्वासान आमची मागणी उबारुया. दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जावं दी. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या बापसाहेबान बिस्मानी हे धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक उक्तें मन दवरून आनी अडचणीच्या मदें आपली कोरण्यांनी आनी शिकवणेन भावार्थ्यांक जेजूचे गोवाय जावंक सारको मार्ग दाखयल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमी पवित्र स्नान घेतलोल्यांनी जेजूक कोवाय दिवंक आमची जबाबदारी वळखून पवित्र आत्म्याच्या बळान सदांच उर्बेवंत आसूंक आनी समाजीक तशें मानसीक निती खातीर झुजूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी अदीक करून पवित्र स्नान घेतलोल्या भावा भयणांनी कसल्योय येवजण्यो फुडें काडटात तेन्ना जेजूची शिकवण मनान दवरून त्यो काडूंक आनी परजेच्या बरेपणान खातीर वावरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. कोरोना व्हायरस कोविड-19 पिडेक लागून जायतीं जाणां हॉस्पिटलांनी इलाज दिवंक तशेंच वॅक्सीन तयार करूंक जायतीं वावुरल्यांत.
तांचे देवाचो आशिर्वाद मागतना तांकां आपल्या वावराची खुशालकाय मेळूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमचे फिरगोचेन वावरूंक आनी गोवायकी दिवंक आमकां सदांच उर्बा आसूंक आनी आमची फिरगोस बावार्थ्याचो फोळेर जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्यो खासगी गोरजो आतां आमी करुया. भोव मोगाळ बापा, पवित्र स्नानाच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां तुजी गोवाय केल्या. पवित्र आत्म्याच्या बळान न्हय फकत उतरांनी पूण कोरण्यांनी दुर्बळा सोवे मोग आनी हुस्को दाखोवंक आमी पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता प्रेतुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक जोय जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसोरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक जोय जोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरबत बेदारा देवा बापाक मागता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, जेजू खोरी दाखवेल आनी आमी तिचे फांटे हो आमचे मोदें ताणें उपजयल्लो जिविताचो एकवट ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय. हे परी आमची खालती भेटोवणी तुका मानो आनी आमच्यो दर दिसाच्यो चालत्यो साद्यो कोरण्यो लेगून तुजे मुखार भोव फळादीक जावं. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोदखाली आमी तुका वाखाणूंक फावो ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण दी करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या तुबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बली. जेन्ना खुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक खरो वेली आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोड दरबार
निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोयी सोय. उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोय. बापा खरोच तूं पवित. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून नेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपणी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करार. मावळताचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोट म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवून बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवार सो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवोन सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीवोन दोन दुता, बागीवोन आतानास आनी सत्काली तुका मारावल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिव्योन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता
तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालमीन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमोणदारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यार ती सुबागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबे घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू नाका म्हाका ग्रेस्काय. जेजू काणगे सोगली बोडाय. तूंच जेजू, तूंच म्हाका साय. तूंच जेजू, तूंच म्हाका साय. जेजू नाका म्हाका वडवी. जेजू काणगे सोगली पदवी. तूंच जेजू, तूंच म्हाका साय. तूंच जेजू, तूंच म्हाका साय. जेजू नाका म्हाका संवसार. जेजू काणगे सोगले भांगार. तूंच जेजू,
Tons makasay, tons Jesu, tons makasay. Sotpodvedara ani kakut karadeva, tu somok sogle rusne kan sogल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनायक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओतनी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा जेजू आनी आमचे मदें जाल्लो तो एकवट ह्या पवित्र जेवणान तुवें वाडयलोय. देखून दिनवाशी काळसान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चड जियों. सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी भरोन सगळीं मनशां आमकां जेजूचे शीस म्हूण ओळखूं आनी तुका बापा मोहिमा आनी वळवीक आमी दिवंक पावूं. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर्वोत्पेता देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जिवितांतले वाडोल मारता, वाडोल मारता तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दर्या रोडे आलता दोलता तोशे संवसार म्हाका तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना कुश्टोग मोचेर येतात, मोचेर येतात तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. येमकोण मोचेर लोडाय मानता आनी मोची शक्ती देंवता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोच्या माथ्यार गुन्यांव पडतात, गुन्यांव पडतात तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोचे प्रोयेत निर्फळ जातात, मोचे इश्टमीर म्हाका सोडटात तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोच्या माथार पिराय येता, पिराय येता तेन्ना तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. मोचे जिवीत एक बार जाता तोळूंक शक्ती कमी जाता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव.
मोगाल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवो तों. आमेन.